बरें दिसता की आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री आमच्या शिक्षणाचेर खूब भर दितात आनी आमची भुरगीं जी फुडली पिळगी आमी म्हणटात ती सगळ्या रितीन स्ट्रॉंग जावची, ऑलरावंडाचो डेव्हलपमेंट जावचो हाच्या खातीर प्रत्येक स्कुलाचेर बारीक बारीक गोश्टींचेर भर दितात आनी त्या खातीर आज तांच्या हातून म्हणजे PM श्री ही स्कुलाची कॉन्सेप्ट तांणी केल्लो आसा. ह्या फावटी 2 मुरगांवांतली स्कुलां आज सिलेक्ट केल्यात आनी तातूंत वेगळ्यो वेगळ्यो गोश्टी म्हणजे ऑटोमोबायल सेक्टरा भितर तांकां स्किलिंग प्रॅक्टिकल ऑन हँड लॅबोरेटरी म्हणजे हाच्या पयलीं असल्यो लॅबोरेटरीज नाशिल्ल्यो प्रत्येक स्कुलान. आमी पळयताले की थोड्योच म्हणजे केमिस्ट्री फिजिक्स तसल्योच लॅब्स आमी पळयताले, पूण आज स्किलिंगाचेर चड भर दिल्ल्या कारणान आज इवन जे वोकेशनलान भुरगीं आसता तांकां प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स मेळचे हाच्या खातीर आमी आतांच पळयलें की म्हणजे ऑटोमोबायल लॅब आसा नाजाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी लॅब्स आसा म्हणजे आमकां प्रॅक्टिकली एक्सपिरियन्स मेळूंक शकता आनी प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स सदांच आमकां बेगीन लक्षांत उरता आनी त्या खातीर म्हणजे आज आमी स्पोर्ट्स रूम पळयलो नाजाल्यार कंप्युटर रूम पळयलो ह्या सगळ्या खातीर म्हणजे एक वेगळी वेवस्था करून ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आपुणूच मॉनिटर करता. म्हाका दिसता पयल्या फावटी आमकां असो आदरणीय प्रधानमंत्री मेळ्ळा जो सगळ्या वर्गां कडेन आपली स्वता आपूण उलयता, तांचे कडेन एक संवाद सादता, तांचे कितें प्रॉब्लेम्स आसा नाजाल्यार तांकां अपग्रेड कशें करप हें पळयता. फाटींच आमी पळयलें की एग्जाम पे चर्चा जाली, हातूंत भितर आमचे प्रधानमंत्रीन भुरग्यां कडेन उलयले. सो अशें करून आमचे फुडले पिळगे खातीर घडोवपा खातीर आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री वेगवेगळ्यो उपयोजना आनी योजना करत आसा जेणे करून फुडली पिळगी आमची एड्युकेशन हातून खूब स्ट्रॉंग जावची आनी अशें करून एड्युकेशनूच न्ही जाल्यार वोकेशनल स्ट्रिमान पासून स्किलिंग तांचे पासून बरें जावचें आनी मागीर फुडें तांकां इवन जॉबा खातीर खंय एप्लाय केलें जाल्यार बरें जाता. खातीर हांव आमची मॅडम वत्सला आनी आमचे डायरेक्टर जिगडे सर तांचें हांव अभिनंदन करता. म्हणजे आज गोंया भितर एक बरी स्कुलांचेर देखरेख करपा खातीर जिगडे सर खूब प्रयत्नशील आसा आनी तांच्या संकल्पनेन आनी तांच्या सपोर्टान बाकीची स्कुलां म्हणजे गोंयभरांची स्कुलां आसा तीं अशीं जातलीं आनी म्हाका पुराय विश्वास आसा की फुडल्या काळा भितर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ही सगळीं स्कुलां ह्याच धर्तीचेर करतलो आनी आमकां एक भुरग्यां खातीर एक बरो हें करतलो. आयज जे आमचे मांगूर भागांत स्कूल आसा गव्हर्मेंट स्कूल ताका आमी पयलीं फक्त शाळा म्हणटाले पूण आयज तेजें सारकें स्वरूप सगळें चेंज केलां आनी ताका आयज नांव एक PM श्री स्कूल म्हणून जालां. म्हणजे तांकां ते PM श्री स्कूल जातकूच तांकां एक बरोबरच सारकी एक बरी फॅसिलिटी मेळ्ळा आनी तांकां पयशांची कितें फायनान्शियली आहा ते थ्रू सेंटर करता. आनी आयज पळोवंक गेल्यार आमी आयज 4-5 जे सँक्शन आहा ते ओपन केले. कंप्युटर रूम जालो, स्पोर्ट्स रूम जालो, ऑटोमोबायल रूम जालो, बरी दिसता शाळा. बरें आतां भयंकर म्हणजे जे प्रायवेट स्कुलान जितले ना तितले ह्या गव्हर्मेंट स्कुलान आसा आनी हेंचो फूल क्रेडीट आमच्या स्टाफाक वयता, टिचर्सांक वयता जेंच्यांनी हो आतां जी गेट आमी जी ओपन केली, ते रेलिंग घातला, इतलें ब्युटिफूल केला की ते पयलीं नाशिल्लें आनी आयज खरी बरी गजाल आहा. तशी अशीच स्कुलां सगळ्यांनी जितली आमची वास्कोन गव्हर्मेंट स्कूल आहा तशेंच आमचे वास्को सिटीन स्कूल आहा तेजें मातशें कंडिशन इतलें बरें ना जितलें ह्या स्कुलाचें. पूण दाजी बाबान आमदारान आमच्या GSLाक वचून तो फ्रंट जे पोर्शन आसा तें एक बरें GSLाक दिवन एक बरें केलें. तशीच फुडलीं स्कुलां अशीच गव्हर्मेंट स्कूल बरी जावची कित्याक आमचे गोंयकार लोक पासून हांगा येवन शिकपाचें अशें म्हाजें एक हें आसा. 2-3 बारीक बारीक प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करपाक आयिल्ले आसा. PM श्री म्हणल्यार थोडी सिलेक्टेड स्कुल्स जांकां सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी स्टेट गव्हर्मेंट खुबसो सपोर्ट करता. चपटी, वलसला, विश्वंभरम. तशेंच म्हाका हांगा मुद्दम आमचे ऑनरेबल MLAक थँक्यू म्हणून दिसता कित्याक ते हे स्कूल जावं किंवा वास्को मेन स्कूल जावं ते कंडिशन बरें नाशिल्लें तांणी स्वता प्रयत्न घेवन आमकां ते स्कूल रिपेर करपाक हेल्प केल्लो आसा. सगळ्यो फॅसिलिटीज आमी तांकां अवेलेबल करून दिल्ल्यो आसा. ऑल रावंड डेव्हलपमेंट कितें म्हणटा तो हांगा स्कुलान येतकीर दिसता. थंय आमी स्कील रिलेटेड पळयलें, कंप्युटर पळयलें आनी भुरग्यांक खेळपा खातीर आसा. सो हांव लोकांक अपील करता की तांणी आपल्या भुरग्यांक गव्हर्मेंट स्कुलान घालचें. And in this school we have only the migrants and they are children which don't have any other support. So we as the school, with the help of our director administration, we have our PM Shri coordinator also here. So with all their help, we want the students to get the best and let them build a good, skillful future. गुड मॉर्निंग. हांगा आमचे हांव चड खोशी आयज की हांगा ह्या प्रोग्रामाक पार्टिसिपेट जाला. आमचे हॉनरेबल MLA दाजी सर आसा
ते इतके एफिशियंटली सगळ्या स्कुलांचेर भर घालता. सो म्हाका ती खूब खोशयेची खबर दिसली की इतके तेंचो इंट्रस्ट स्कुलांचेर आसा तो पळोवन आमचे सगळे हेडमिस्ट्रेस एरियाज बी इतके मोटिवेटेड आसा की तांच्यांनी आतां सगळे स्कुलांक आपल्या आपल्या परेन इम्प्रुवमेंट करपाचो आतां प्रयत्न स्टार्ट जाल्लो आसा. वत्सला मॅमाक खरेंच एप्रिशिएट करपाचें की तेणी आपले आख्खे टिमींक घेवन आमचे डिरेक्टरेटचे एसिस्टंट्स घेवन आयज हो येदो व्हडलो प्रोग्राम हांगा ऑर्गनायज केला. एक सगळीं जाणां भुरग्यांच्या तोंडाचेर तर तुवें वाचलें आनी टिचरींचे बी खंयच्याच कोणाच्याच तोंडाचेर अशें वायट अशें येना. बरें सगळ्यांच्या तोंडाचेर स्मायल आनी लायक कलेक्टीव एफर्ट्साचो दिसता. बारीक बारीक गोश्टींचो हारत नाल्यार सगळ्यांचो लक्षांत घेवन कलेक्टिवली होलिस्टीक केल्लें आसा. आनी एक गोश्ट हांव एक स्टेटमेंट म्हणटा की आतांची पळय एडेड स्कूल्स आमी म्हणटा दे आर बॉर्न फ्रॉम गव्हर्मेंट स्कूल. सो इट इज आर कलेक्टीव एफर्ट्स दॅट वी हॅव टू get improve on to the मातशी मदीं खंय तरी तेंचो आडखळो जो आसा गव्हर्मेंट स्कुलांचो तो इम्प्रूव करून ताका बेटर फेसिलिटीज आमी आतां प्रयत्न करता दिवपाक. सरान सांगला तशें वी आर appealing all to include their child in government school and at least bring their child and see what facilities are provided here and how well these children are being groomed by HMs like Vatsala ma'am and ADIs and all are supporting them. Thank you.